मान मानकुरादाच्या एका वरायटीचें म्हणजे जाका आमी तंतुमय किंवा सुतां आशिल्ली किंवा सूम आशिल्ली वरायटी म्हणटा तें करपा खातीर व्हिडिओ आसात आनी ताजें कारण अशें की हे सगळे तंतुमय किंवा फायबर आशिल्ले गोड गोड आंबे भांगराच्या कोराचे बरे सुंदर चारी वाटेच्यान मातसो पळयत जाल्यार थोडोसो पांचवो रंग उरला पूण चडशे करून हे भांगराच्याच कोराचे आसात. हे चिखलेचे मुरगांव तालुक्यांतले आंबे आनी हे कातरतकीच कळटा की भितर ताका सूम आसा म्हणून, पूण ते गोड लागतात, चुकून चुकून बाटी खावपाक जाता आनी सारको मोवाळ कसो तातूंतल्यान रोस येता आनी तो आंबो खातकीच बरें दिसता. आनी हांवें पळयलें की आंबे खातकीच बरी झेमूय पडटा, म्हणटकीच अशें कितें तरी ह्या आंब्या भितर तंतुमय किंवा फायब्रस आंब्या भितर वैशिश्ट्य आसा की ते खरोखरच मनशाच्या एकंदर आरोग्याकय बी म्हत्वाचें अशें म्हाका दिसता. त्या फायबराचें म्हत्व कितें हाजेर चडशें संशोधन जाल्लें ना.